सर जे आता इलेक्शन चालू आहे ते मातशें एक पणजी आज पणजी म्युन्सिपल कॉर्पोरेशनच्या हांगासर हांव सगळ्या वार्डा भितर फिरतना म्हाका लक्षांत आयलें की बऱ्या तरेचे वोटींग पर्संट जायत आसात. बऱ्या तरेचो उत्साह वोटरां भितरूय दिसता आनी कार्यकर्त्यां भितरूय दिसता. आनी ताका लागून सगळ्या वार्डा भितर बऱ्या तरेचे ऑलमोस्ट 60-70% वोटींग वेगवेगळ्या हातूंत जायत आसा. आनी ताचो फायदो भारतीय जनता पार्टीचे पुरस्कृत उमेदवार जे आसा ते सगळ्यांक जातलो. आनी जशें सुरवाती पासून आमचे हांगासरले स्थानीक आमदार म्हणटात की आमचे तिसूय आपले कॉर्पोरेटर हांगा निवडून येतले, पार्टीचे पुरस्कृत ते सगळे जाण निवडून येतले अशें म्हाका दिसता. ओवरऑल कितें पळयता जे गोंया भितर जे चालू गोंया भितर जे निवडणूक चालू आसा ते पळयता आसतना हांव ते सकाळ पासून जे रिपोर्ट घेतालो तातूंतल्यान पेडणे पासत बिचोली, पेडणे, वाळपय, कुंकळी, कुडचडे आनी काणकोण ह्या सय म्युन्सिपालिटी भितर भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यां भितर उत्साह दिसतालो उलयता कळटालें. आनी सगळे रिपोर्ट्स घेतकच तांचे लक्षांत आयलें की सगळे कडेन मोठ्या प्रमाणांत आमचे उमेदवार निवडून येतले. इवन जिल्हा पंचायत नावेली मतदारसंघात सुद्दां आमचे उमेदवार तुमचे सत्यविजय नायक हे सुद्दां बऱ्या तरेचे आघाडी घेतले अशा तरेचे एकूण चित्र सगळे कडेन दिसता. चडशे ऑपोजिशन कॅन्डिडेट आहा तेंच्यांनी मातशें एक एलिगेशन केलां की हांगा पयशांचो वापर चड केला. आनी कितें आसा की पयशाच्या कशें आतां प्रत्येक जाणाक दोन गोश्टी आसता. जेन्ना एखाद्या ऑपोजिशनाक दिसता की उमेदवार तेंचे हारपाक शकतात त्या वेळाचेर मागीर अशा तरेचें एलिगेशन जाता. हांगा उलट ते सगळे पार्टी एक जाल्ले न्ही, सगळे पार्टी एक जावन लढयताले विरुद्ध भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवारा विरुद्ध. आनी ताका लागून हें एलिगेशन तांकां खरें म्हणल्यार करपाची गरजूच ना. तांकां जर इतली कॅपेसिटी आशिल्ली जाल्यार ते निवडून येवंक जाय. त्यामुळे सोमारा कळटलें कोण निवडून येतले कितें तें सोमारा कळटलें. म्हाका खात्री आसा की आमचे तिसूय वार्डांतले उमेदवार निवडून येतले इतली म्हाका खात्री. सेलू वेलंकरान मदींच एक 4-5 जाणांचेर टिका केली वॉर्डान वचून की बाबा तेंच्यांनी कांय कामां करूं ना जाल्यार तेजेर रिएक्शन कशें दिसलें? कितें आसता की पळय निवडणुकीचो रिजल्ट जाल्या नंतर जे कोण ऑपोजिशन उलयतात तांकां बरोबर की चूक तें तांकां रिजल्ट जातकच कळटलें. इंडिविज्युअल तेंचेर हांव प्रतिक्रिया दिवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. बरें, थँक्यू. So Valmiki, how much you have confidence in your candidate? I always have confidence in our candidates, but more importantly today the people have confidence in our candidates. All our candidates are long-time volunteers of, I shouldn't say party because today we are all together outside of party lines, but they have done social work in their respective areas. And most importantly, today we have a citizens panel. Everybody, regardless of what party they belong to, regardless of what background we have, all of us came together to put up a panel in all the 30 wards against the ruling panel. During nomination, you may have remembered Mr. Babush Monserrat was boasting that he was going to win 30 out of 30 seats because he thought nobody would contest against him. Today he has an opponent in every ward, and in 20 out of 30 wards it is a straight one-on-one fight. So that is why I heard that Mr. Babush Monserrat was campaigning till late last night, but all that is of no use. People have a clear choice, so that is why they are going to make the right choice today. Valmiki, do you think this time the power and muscle power and money power are being used? Are they effective? आज जातली तेजी खंय इम्पॅक्ट पडटलो तेजेर अशें दिसता? Exactly. So like I said, previously all those things would be effective because there were a lot of candidates, there was a lot of confusion who to vote for, who is going to win. Like I said, today in most of the wards, out of the 30 wards in Panji, which is the capital of Goa, there is a straight one-on-one fight between the ruling Babush Monserrat and BJP panel versus the Ami Panjekar citizens panel. So people have a very clear choice. So all these things won't matter. Attempts were made. In fact, most of our candidates, there was a lot of pressure on them to withdraw. Last 2-3 days, there have been so much, attempts to spread confusion. Rumors were spread in this ward, especially Ward 24. Day before yesterday, supporters of the rival candidate burst crackers, I heard, and they declared that our candidate has withdrawn in their favor and the Babush Monserrat candidate has won unopposed. So these are just stupid rumors that were being spread. But it is, I think people are seeing through this. People don't want to be fooled by such tactics. And like I said, it is a very clear choice whether they want development of Babush Monserrat and Monserrat family or whether they want development of Panjim and their own family.
Okay, thank you very much, Valmiki. But there is one more question. When we talk about the candidates, how many candidates that your candidates is coming? कितने candidates येऊ शकतात तुझे? Like I You had said- put in the 30 candidates. All Right. 30 are coming, or some candidates are leaving. Like I said, I don't want to be arrogant like Mr. Babush Montarat and say we are going to win 30 out of 30. But like I said, in more than 20 out of 30, there is a straight one-on-one fight. Okay. There is no confusion. So people have a very clear choice, and I believe they will make the right choice. So definitely we will win with a comfortable majority, and the citizens of Panji will form the panel this time, not Mr. Babush Montarat and his family. Thank you very much. Thank you. मॅडम तुमचे नाव हांव उमा वळवयकर कॅन्डिडेट खंयचे वॉर्डाचे हांव 24 वॉर्ड 24 वॉर्डाचे कॅन्डिडेट ओके मॅडम कितें प्रॉब्लम्स आहा आनी तुमी कशें सॉर्ट आउट ओके आमच्या थंय वॉर्डार जर पळयलें ना प्रॉब्लेम्स ते सगळे प्रॉब्लेम्सूच आसा म्हटल्यार आतां गेले आमची न्ही 20 वर्सां फक्त एकलोच कॅन्डिडेट आशिल्लो आनी तेच्या उपरांत 5 वर्सां ताची बायल आशिल्ली म्हणजे 25 वर्सां फक्त एकूच कॅन्डिडेट आशिल्लो अच्छा अच्छा म्हणजे कांयच थंय जावपूच पावूंक ना म्हणजे कांयच जावंक पावना म्हणल्यार कितें जावंक कांयच अशें आतां एक्झॅक्ट पळय. तीन म्हाका हय, सांगता सांगता एक्झॅक्ट म्हटल्यार कितें आमच्या थंय न्ही पयलीं अशें कांय अशें ना क्लिनलीनस म्हणटा तें कांयच ना ओके ओके आतां इवन स्पिकर सुद्दां जर दवरतले जाल्यार जागा ना कळ्ळें तें आतां खंय अशी बसतले करतले गेट टुगेदर नो प्लेस नो बडी कॅन टॉक टू एनीबडी अशें कांय अशे खुबशे प्रॉब्लेम्स आसात लोक तुमकां कित्याक मत दितले अशें दिसता तुमकां म्हाका दिसता कितें आय एम द क्लीन पर्सन आय एम नेवर विथ एनीथींग वी टेक दीस ऑर गिव दीस एंड ऑल दे नो मी एज अ सोशल वर्कर कोविडाचो टायम आशिल्लो सगळे लोक भिवन घरा बशिल्ले तेन्ना हांव आमचे लोक घेवन आयले आनी थंयसर आमचे वॉर्डार सगळ्याक हांवें चॅकअप केलें अच्छा ऑक्सिडेटर प्रोफेशनल कितें तुमी प्रोफेशनल हांव पयलीं स्कूल टिचर आशिल्लें स्कुलान शिकयतालें स्पेशली नॉट फॉर गव्हर्मेंट स्कूल फॉर एनजीओ स्कूल आय वॉज टीचिंग स्पेशली दीस क्रायम पीपल Okay. लिव्हिंग स्कूल स्ट्रीट चिल्ड्रन लायक दॅट आतांय सुद्दां अशें सोशल वर्कूच करता अच्छा. सर्विसेक हांव प्रेफरन्स दिना म्हणजे सोशल वर्क तुमचो हय सारकें मेन सो आतां तुमी जर हांव आयलें न्ही फर्स्ट काम हांव तेंच करतलें ओके अशें भुरग्यांक जावं बायलां खातीर कितें तरी ओके आता मेजर तीन कामां सांगूंक शकता तुमी कितें घेवन करतले ते मेजर म्हटल्यार की आतां सद्या पार्किंगान प्लेस ना आमचे थंय काय क्लिनलीनस ना गार्बेज टायमार व्हरना एटलिस्ट बेजीक तर मातशें स्टार्ट करूंक जाय हावस टॅक्सीस आसा आमचे हावस टॅक्स वाडलेले आसा भरपूर हावस टॅक्स कितले वाडिल्ले आसा सगळे लोक पळय ते कमी आसा तांकां ते पे करपाक जायना ते आसा इवन कॉमर्शियल आसा तातूंतय मातशें लक्ष घालपाचें आसा आनी हे क्लिनलीनस म्हटल्यार की बेटे गार्बेजूच अशें न्ही ही ड्रेनेज सिस्टम आसा थंय एक आमचो तलाव आसा ते प्रत्येक इलेक्शनाक न्ही हय प्रत्येक इलेक्शनाक न्ही सगळे जाण आमी ते नाल्या क्लीन करतले म्हणटा बरोबर पूण तो अजुनूय बी तसोच आसा तोच पडलेलो आसा सो मेजर प्रेफरन्स तेका दितले तुमी मेजरूच तशें न्ही सगळ्याकूच आनी ते बी आसा एक भितर तुमी कॅन्डिडेट खंयचे हेचे पार्टीचे म्हणून कितें आसा की वी पणजेकार ना म्हणून? वी पणजेकार वी पणजेकार भितर आता फक्त- सुरेनाचे म्हणटा की आमी हाऊस टॅक्स कमी करतले हय. पे पार्किंग कमी तेच करतले म्हणटा हांव. पण वाडोवपाचो कारण तोच न्हू न्ही वाडोवपाक ते दुसरे बी आशिल्ले बरोबर न्ही ताणें कोण ऑब्जेक्शन घेवंक ना न्ही हय तांणी घेवपाक जाय न्ही तुमी 30 जाण आसतात न्ही एकलो घेता डिसिजन तांच्यान बाकीच्यान समज जावपाची गरज ना आपलें मन मत आसता न्ही बरोबर आतां हांव पण तेणी आयलें ऑब्जेक्शन न्ही, केन्ना धाडूं ना तेन्ना ते आं, टायमार न्ही आतां जर हांव आयलें न्ही 10 जाण जर तशें सांगता वन कॅन ऑल्सो टॉक नो पण ते तेन्ना ते टायमार तेणी हां. सुरेनान ऑब्जेक्शन म्हणटा ती केन्नाच रेस करूं ना ना पूण आतां करूंक शकना अशें कांय ना न्ही तेन्ना बरें थँक्यू मॅडम तुमचें नांव प्रांजल नाईक तुमचे वॉर्ड खंयचो तुमचो आनी वॉर्ड नंबर 24 तुमी कॅन्डिडेट खंयचे हय हांव प्रांजल नाईक ओके कॅन्डिडेट ओके सो कितें प्रॉब्लम्स आहा ते जे तुमी आयले बरोबर सुटावे करूं शकता प्रॉब्लम आमच्या वॉर्डान जायते आसा लायक एम्प्लॉयमेंटाचो सगळ्यान बिगेस्ट इशू आसा मागीर खूब डेवलपमेंट आसा करपाचें खूब म्हणल्यार कितें तीन सांगूं शकता म्हाका तीन डेवलपमेंट कितें मेजर तीन एक आसा टॉयलेटीचो इशू इलेक्ट्रिसिटी हम्म. रोड हम्म. आनी अशे खूब बारीक बारीक इशू आसा ओके
तुमचे ऑपोजीट जे रावला ती बरे कॅन्डिडेट जाल्यार तुमकां दिसता की तुमी ह्या फायट दितले ताका 100% दितले. कशें म्हणजे खंयच्या आदारार तुमी म्हणूंक शकता की बरो सपोर्ट आसा न्हू आमकां तसो. हय. लोकांचो बरो प्रतिसादूय मेळ्ळा आनी आयज सपोर्टूय बरो आसा आनी स्टार्टूय बरो जाल्लो आसा. ओके टोटल वोटींग कितलें आहा तुमचें 1048. 48 न्यू कितें तरी एड जाला भितर जे तुमकां प्रॉब्लेमॅटीक जावं शकता कितें ना तशें म्हाका कांय डावट दिसना. न्यू आमकां एडिशन जाल्लें आसा वोटर्सांचें, पण आसा तेंचो सुद्दां बरो सपोर्ट मेळ्ळो आसा आमकां. ओके थैंक यू ओके थँक्यू. सर आपका नाम बरकत अली वार्ड नंबर आप कैंडिडेट है शायद ना हाँ जी कौन चाहिए तो असिस्टेंट असिस्टेंट नहीं चाहिए आप ही चाहिए सो वार्ड नंबर आपका 23 हाँ। सो अली भाई मुझे बताइए कि आपको कैसा रिस्पांस है इस टाइम जैसे कि आपके वार्ड के अंदर आप मिला के 4 लोग और खड़े आप मिला के 4 लोग हाँ। तो आपको कॉन्फिडेंस है कि कॉन्फिडेंस तो रहना ही नहीं है फुल कॉन्फिडेंस है क्योंकि जब का पहला कैंडिडेट जब देखा गया शेखर दिग्वेकर उसके अगेंस्ट खड़ा रहना बोलते हो ये कुछ हिम्मत की बात थी पहली बार अरे कोई भी रहना जरूरी है. तो कितना कॉन्फिडेंस है आपको इसके अंदर जो और क्या प्रॉब्लम्स है वहाँ पे प्रॉब्लम बहुत है कंजेस्टेड है. देखो गली में सब कंजेस्टेड है रास्ता पूरा. अब आज के ना उधर डोंगर ऊपर जाएंगे वही उधर भी कंसेशन है इधर भी देखिए हमारे बीच में वही सब आदमी चल नहीं पा रहे हैं. वहाँ अगर कल कभी कोई गुजर गया और अगर उसको लाने को तकलीफ ऊपर से बहुत तकलीफ तो बहुत है. बस ड्रेनेज का तकलीफ है. आते साथ ही आप क्या करेंगे सबसे हाँ पहले सब जो आप जीत कर आते हैं तो हाँ. आप पहले क्या काम करें हाँ हम पहले हमारे एरिया में बच्चे का एजुकेशन बहुत कम है अच्छा बच्चों का. वहाँ बहुत ध्यान देंगे हम समझा. एजुकेशन तो बहुत ध्यान है छोटे बच्चे. हाँ एम्प्लॉयमेंट में बहुत है वहाँ तक. हाँ सो अब एम्प्लॉयमेंट थ्रू सोच रहे सब फ्यूचर उनका सोचने का धीरे धीरे उनके आगे का फ्यूचर सोचना. ठीक है और गरीबी बहुत है. सो आपको लगता है कि आप आ जाएंगे इसके अंदर जरूर करना जरूर आ जाना. थैंक यू टोटल कितना वोट है? हाँ टोटल टोटल 1127 है. आपका कितना आ जाएगा दिखता है परसेंटेज वाइज में? परसेंटेज हो जाए 60 थँक यू सर तुमचे नाव माझे नाव संतोष सुर्लकर उर्फ म्हणटा म्हाका बन्सी. हा वॉर्ड नंबर 20 रावला. ओके सो बन्सी बाब म्हाका सांग कितें प्रॉब्लम्स आहा आनी तूं कसो सुटावो करतलो तुजे वॉर्डांचे प्रॉब्लेम म्हणजे कसो प्रॉब्लेम ह्या वॉर्डान ल्हानाचो वॉर्ड पयलीं जाला थंयसरूच म्हाका प्रॉब्लेम खूब खबर आहा लोकांचे कितें कितें प्रॉब्लेम आहा खूब म्हणजे खूब सॉल्व जावपाचें आनी हांव फुडें सॉल्व करतलो. एक रिटर्निंग वॉल आसा दुसरें आमचे गार्बेज आहा दुसरें आमचे लायट आहा वॉटर सप्लाय आनी सेवेज लायन खूब आहा स्टेप्सां आसा खूब खूब प्रॉब्लेम आहा. आनी म्हाज्या थ्रू अशें कितें आहा जी म्हाजे कडेन कामां जाता आनी जातली ना हांव झडपी कामां खातीर म्हाजे कडेन ती केपें कामां खातीर झडपी आनी हांव लोकांचे सेवा सदांच आसतलो आनी आसा हांव म्हणजे इलेक्शन अशें न्हू म्हण हांव तांकां सांगलां इलेक्शन 4 जाण आमी रावले 4 जिखचे ना एकटो कोण जिखतलो. बरोबर पण हांवें एका पण सांगलें तुजे फुडें शेखर दिग्वेकर एक पावरफुल कॅन्डिडेट तुजे कडेन आसा कितें म्हणटा शेखर दिग्वेकर म्हणटा तो आमी मातशी वाट पळोवया सायबा 22 तारखेची वाट पळोवया. आतांच 10:30 जाल्या तुमी म्हाज्या कडेन आसा हांव तुमच्या वांगडा आसा बरोबर. थोडी तुमची वाट म्हळ्यार तुमी चिंतता की हे फावटी नवे फेसाक तुमी लोकांनी चान्स दिवपाक जाय. ऑफकोर्स व्हेरी गुड हे तुमी म्हटलें जाल्यार बरें दिसलें. हां हां लोक म्हणटा चेंज आनी एक्चुली कितें आसा लोक चेंज मागता लोक चेंज मागता चेंज जावपूच जाय. कितें आसा साहेब आमी दुसऱ्यांक चान्स दिवं जाय. म्हाजी जाल्यार अशें आसा हांव फाल्यां इलेक्ट जावन येतलो म्हाका तरी म्हणल्यार आमच्या व्हडा मनान बन्सी तूं देव आमी दुसऱ्याक अवश्य देंवतलो आनी अशें आमी करूं जाय. हें आमची गादी न्हू ही आमकां पब्लीक दिता आमच्या वाड्या वयले उरता ताका बरें सांगूंक जाय बरें घेवन चलोवंक जाय आमी. अशें न्हू लोकांचें मनच आतां बाबा रातचे लोकांचे प्रॉब्लेम आसा कितें आसता लोकांचें जाणून घेवं जाय आमी. लोकांनी बरे भशेन संपर्क रावूंक जाय बरें. आनी तें कितें दुसरें म्हणजे दुसरी गजाल म्हणजे वाड्या वयले कॅन्डिडेट जाय अशी म्हाजी अपेक्षा. हांव सुद्दां म्हणटा बरें जालें म्हाका तर खंय मिस्टेकी मेळटा. सर गूड मॉर्निंग
म्हाका ते सर मिस्टेक कितें मेळटा म्हाजे कडेन कितें चूक म्हाका जाता मनीस चुकता पूण कितें म्हाका म्हणचे तुजी 5 वर्सां जाली हांव अवश्य बाबा तुका आतांच का सांगता म्हाका जर बरें काम करता बरें दिसता जर भुरगे म्हाका फुडें काडटले फुडें हांव शिकतलो भुरग्यांनी म्हटलें बाबा आनी हे फावटी हांगा आमचो वाडो एक जालो हां तुका वाड्यान सांगला राव वाड्यान आनी म्हाज्या फ्रेंड सर्कलान बरो सपोर्ट दिला आमचो मनीस आमचो वाडो आमचो मनीस म्हणटा गुड तुमकां हेजे खातीर तुमकां शुभेच्छा बंसी बाब sir. हां थँक्यू व्हेरी मच सर तुमचें नाव शेखर डेगवेकर तुमचो वॉर्ड नंबर नंबर 23 कॅन्डिडेट तुमी न्हू ओके शेखर बाब तुमचे फुडें 4 कॅन्डिडेट आसा दिसता सो हाव डिफिकल्टी जे फेस करता आयच्या दिसा खातीर जाल्यार पयलीं तुमचो तो तेडीक आशिल्लो आनी वयल्यान तुमकां मुस्लीम वाडो तुमकां मत जालो जाल्यार तुका डिफिकल्टी आसा की बरो रिस्पॉन्स आसा तुमच्या खातीर डिफिकल्टी म्हाका तरी दिसना हांव जेन्ना फर्स्ट विजीट केल्या तेन्ना म्हाका रिस्पॉन्स बरो मेळ्ळो ते रिस्पॉन्स मेळपाची 2-3 कारणां आसली की तो भाग म्हाका पयलीं जोड नासलो दुसरें करून जेन्ना म्हाजो वार्ड डेवलप जाता आसतना तेंची कामां जाता आसतना त्या लोकांनी पळयल्लें आहा की बाबा हें इतलें बरें डेवलपमेंट जाता जाल्यार आमचें जावंक जाय अशें तेंच्या मनान आसलें म्हणजे हांव जेन्ना भितर एंट्री मारली तेन्ना ती लोक बरो खूश जालो की आमची आतां फुडें कितें तरी कामां जातली उद्देशान आनी आशेन आहा ती आनी तेंचे फुलफील करप हें म्हाजें कर्तव्य फाल्यां निवडून येयल्या उपरांत बरोबर सो तुमचे खातीर ते आनी कितें तरी एडिशनल वोटींग सुद्दां तुमचे भितर दिसलां जाल्यार तुमकां दिसता की बाबा तुमी जिखून येतले म्हणून आनी कितें कामां करपाची आसात ती तुमी प्रायोरिटी खंयच्या कामाक दिता प्रायोरिटी म्हणजे आतां कितें आहा आमी लोकल बॉडी चडशें डिपेंड वचचें पडटा आमकां गव्हर्मेंटाचेर आनी ऑलमोस्ट म्हाजो वॉर्ड आसा पळय ऑलमोस्ट डेवलप आसा कांयशे उरल्या पा तेव्हान थोडी कामां आसा इन प्रोसेस आसा ती जातली आनी आतां कशें आहा तुका गव्हर्मेंटाचे खूब नॉर्म्स आहा ते फुलफील करचे पडटा एनओसीज हे ते कित्याक ते मातसो डिले जाता आनी आमदार आनी गव्हर्मेंट आमच्या वाटेन आसल्या कारणान खुबशे डेवलपमेंट जातले आनी लोकांची कामांय जातली शैलेश वेलिंगकर एक टायम तुमचो बरो फ्रेंड सुद्दां तो हय सो तुमचे बद्दल तेणी खंय तरी नाराजगी दाखयला आनी तुमकां म्हणला की खंय तरी करप्शनान तुमी आसा म्हणून वयता तेणी ते प्रूव करचे जे तेणी विदावट हेनी डॉक्युमेंट नासतना जो उलयता ती चुकी व्हडली कोण तरी बाबा ताका सांगता आमके हें उलय तें उलय ते तेणी करूंक जायना तेणी बाबा खंय तरी एक हें हाडपाक जाय डॉक्युमेंट हाडपाक जाय जे कितें तो उलयला तेजे तेणी डॉक्युमेंट पयलीं करपाक जाय मागीर तूं उलय आसलें म्हाका तेजें खरोखरच वायट दिसलें मना पासून तेजें वायट दिसलें की शेलू सारको असो डायरेक्ट आरोप करता असो जाल्यार ती खंय तरी तुमकां ते मायनस वोटींग बी कितें जातली तुमकां म्हाका दिसना लोक म्हाज्या वॉर्डांतले सगळे म्हाका जाणा आनी लोकांनी पळयला हांव कशें काम करता तो म्हाका दिसना तेजें कितें मायनस पॉयंट आसतलो म्हाका थँक्यू येस सर युअर नेम Myself Syed Saqib Qadri. I am a candidate for Ward number 23 from Amit Ponjekar panel. ओके कादरी बाब म्हाका एक सांग की तुजे बरोबर आनी 3 कॅन्डिडेट आसा ओके टोटल तूं धरून 4 आनी प्लस तूं येदो मुस्लीम कम्युनिटीचो सो हाव यू थिंक दॅट यू वील कम See, the question is not being a Muslim or Hindu or Christian. हांव अल्टिमेट एक ह्युमन आसा एंड हांव इक्वली सगळ्यांक पळयता कोणूय आसूं न्ही वेदर दे आर हिंदू मुस्लीम क्रिश्चन वी नीड टू ट्रीट इक्वली टू एवरी वन आनी आमकां कितें आमकां काम करपाक जाय इफ वी कम टू पावर देन वॉट एवर वी हॅव प्रॉमिस्ड वी वील फुलफील दॅट प्रॉमिस ओके वॉट आर द प्रॉमिस यू हॅड गिवन The major one promise is in our manifesto you all might have seen आमचो मॅनिफेस्टो ऑलरेडी रिलीज जाल्लो आसा आमच्या मॅनिफेस्टोन ऑलरेडी सांगलां की 50% हावस टॅक्स रिडक्शन जातलें एंड पार्किंग आमी काडटले जे पणजेकार आहा तांकां आमी पार्किंग नाका पणजेकाराक पार्किंग गरज ना बिकॉज हांगाच रावन 10 मिनटां खातीर पयशे कित्याक मोडपाचे थँक्यू व्हेरी मच यू वेलकम तुमचें नांव हांव विष्णू दत्ताराम नायक वॉर्ड नंबर वॉर्ड 10 नंबर 10 कॅन्डिडेट आसा इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट बीइंग सपोर्टेड बाय सिद्धार्थ उत्पल एंड दत्तप्रसाद So how confident are you in ward number 10? Because we have seen the 4 candidates, including you, are confident. Daula, which ward?
आय एम व्हेरी मच कॉन्फिडंट की गेल्या फावटी म्हाका हो वॉर्ड एका मतानूच चुकला. त्यामुळे ह्या हांव फिरता आसतना म्हाका हांगासर पॉझिटीव वायब्स दिसता म्हाज्या खातीर वोट करून म्हाका निवडून हाडपा खातीर. तेज्या बरोबर म्हाजो मॅनिफेस्टोय हांवें पॉझिटीव एप्रोचानूच तयार केलेलो आसा. लोकांक जे करूंक शकता तेच लोकांच्या फुड्यान प्रेजेंट केलेले आसा. लोक मानपाक लागला की ह्यो गजाली जावंक शकता. इन्स्टेड ऑफ बेश्टेच कितें तरी दाखयले लोकांक आमिशां आनी मॅनिफेस्टो केलो तशे तरेचो म्हाजो मॅनिफेस्टो ना. त्यामुळे लोकांक म्हाजो मॅनिफेस्टोय पटला आनी ते म्हाका वोट करतले हाचो म्हाका कॉन्फिडंट आसा. एक फक्त गजाल हांव क्लियर करूंक सोदता हांगासर. आय वील लायक टू अपील वोटींग खूब स्लो चालू आसा. लोकांनी भायर सरचे. सेफ आसा. सगळे तरेचे प्रिकॉशन्स घेतलेले आसा. आमच्या वार्डान एकूय पॉझिटीव कोवीड केसीस ना. त्यामुळे कोविडाचो कसलोच तरेचो भंय हांगासर ना. आय वूड लायक टू अपील टू द वोटर्स. प्लीज कम इन लार्ज नंबर अँड वोट. इट्स युअर रायट. प्लीज वोट. Okay. Yeah. Thank you very much. Done, sir. Then how the election commissioner had made arrangement for the people? What you have seen inside? Most of the arrangements are smooth. Like I've seen people coming and going out smoothly for senior citizens, and everything is perfectly fine. One thing that I've observed is the sanitizer. Because again, Goa is having a rise in COVID cases, and as a doctor, I've been working for the last 1 year for COVID duties. What I've seen is the sanitizer. One person has to at least hold the bottle of the sanitizer, or else there should be a sanitizer holder so that people can either use that press handle once and take the sanitizer. One person uses the sanitizer bottle. What's happening is this bottle is being passed on from person to person. So the bottle is getting infected and then you sanitize. So you never know, we may have another spike. So if that is one thing which the election commission focuses on, I think that will be good. Otherwise, rest of the thing is perfectly managed well. There is the other COVID protocols are pretty much well followed. So that's only one thing that I'd like to highlight. Thank you. तुमचे नाव सर? म्हजें नाव प्रसाद प्रकाश आमोणकर आणि वॉर्ड खंयचे वॉर्ड नंबर 10 हांव कॅन्डिडेट. ओके बॉस आता आतां हांवें आयकलां की बी पणजेकारान सातकर बाबुशाचे बरोबर पॅनला बरोबर टक्कर दिवपाची बदल उरलेले जाल्यार तेजेर तुमी कशें रिएक्ट करता? टक्कर दिवपाचें म्हणजे सी इट इज अप टू पिपल टू डिसायड. आनी आमचें जें वर्क आसा पळय, इवन आय वॉज अ कावन्सिलर फ्रॉम 2005 to 2011. वी हॅव ऑल्सो वर्क दॅट टायम. म्हज्या टायमार हांवें ऑलमोस्ट 60-70 लाखाची कामां केली त्या टायमार, जी डेव्हलपमेंट वर्क्स आशिल्ले, आनी चडशे वर्क्स आमी केल्ले आशिल्ले तेन्नाच. आनी आतांय कितें आसा, लास्ट टायम OBC जाल्ल्या कारणान म्हाका कॉन्टेस्ट करपाक मेळूना लास्ट 5 years. पूण कॅन्डिडेट आमचोच आशिल्लो ते. वी हॅव डन लॉट ऑफ डेव्हलपमेंट वर्क. लोकांची कामां आमी तशी केल्या लोकांची. सो इट इज गोन टू बेनिफीट अस. बेनिफिटच म्हणटात ते बरोबर आसा. पण तुमचे बरोबर आनी 3 जाण म्हणल्यार टोटल 4 जाण तुमी बरोबर. सो हाव डिफिकल्टी पण तुमी जिखू शकता अशें कितें आसा की डिफिकल्ट आहा येवपा खातीर, जिखपा खातीर? डिफिकल्ट म्हणजे डिफिकल्ट अशें कांय हें ना, कित्याक आमचें काम आसा पळय ताजेरूच आमी बेजाचेर आमी हे कॉन्टेस्ट करता. आनी आमकां बरो रिस्पॉन्स जाला लोकांचो. आमी घरा घरा गेलो थंय ऑलमोस्ट ऑल एवरीबडी वॉज व्हेरी पॉझिटीव. आनी आमकां दिसता आमी जिखतले सीट. आनी नवे वोटर्स सुद्दां तुमकां खंय तरी जॉयन अप म्हाका दिसता तुमच्या वॉर्डान भितर मत जाल्लें आसा हें करून. नवे म्हज्या वार्डान नवे अशें कांय होना. एक पार्ट 24 आशिल्लो पळय असेंब्लीचो, तोच एकूच आसा पार्ट. सो नवे वोटर्स आनी कांयच ना म्हज्या वार्डान. बरें, त्या डिफरन्स कांयच ना? कांयच डिफरन्शिएशन ना. थँक्यू व्हेरी मच. सर, युअर नेम? संतोष कुंकाळेंकर. आनी खंयच्या वॉर्डाचे कॅन्डिडेट्स तुमी? 10 वॉर्ड 10. वॉर्ड 10. सो सर कशें पळयता तुमी हे फावटी वॉर्ड 10 तुमी रावल्याचे कितें प्रॉब्लम्स आनी कितें आसा तेंगा? प्रॉब्लम्स म्हणजे तो फक्त बांदार थंय ड्रेनेज आनी खूब हें आसा. आनी ते रावपाची तांची स्टायल आनी खंय पेवर्स घालना कांय ना, वयर सकयल आसा. सो आनी सगळे फूल कॉलनी आसा पळय तातूंत सगळे म्हणजे हें आमचे ब्लॉक जाले सगळे. ट्री कटींग सुद्दां कमी जाल्लें आसा, ते पयलें आसा. ग्रास आयिल्ले आसा. सो ते डेव्हलपमेंट करपाक जाय आतां वॉर्डाचो. पळयत जाल्यार तुमच्या हितून वॉर्डा भितर तुमी टोटल 4 कॅन्डिडेट. 4 कॅन्डिडेट. सो हितून तुमकां डिफिकल्टी आहा येवपा खातीर? डिफिकल्टी आसा. डिफिकल्टी म्हणजे ऑल म्हाजे अगेन्स्ट आसा तेय कॅन्डिडेट बरे टफ आसा. ओके. आनी लास्ट टायम ते इवन ते कॉर्पोरेटर आशिल्ले. लास्ट टायम एक कॅन्डिडेट आसा तो व्हेरी लो मार्जिनान पिड्यार जाल्लो. अच्छा. आनी लॉस्ट इन व्हेरी लो मार्जिन. ओके. तुमी हे फावटी आहा चान्सीस दिसता तुमकां की? असं दिसता इट इज अप टू द पीपल. दे वील चूज द बेस्ट वन. ओके. बेस्ट ऑफ लक. थँक्यू. सर, तुमचें नाव? हांव संदीप हेबळे, वॉर्ड नंबर 10.
कॅन्डिडेट तुम्ही हांव कॅन्डिडेट वॉर्ड नंबर 10. वॉर्ड नंबर 10. आमी पणजेकार पॅनल. ओके. सो कितली डिफिकल्टी आहा जे 4 जण एकाच वॉर्डार रावला ते? म्हाका तरी डिफिकल्टी दिसना, कित्याक ह्या वॉर्डान सगळे आमचे वळखीचेच आसात. आनी एक 2011 to 2016 म्हजी आई हांगा कावन्सिलर आशिल्ली ह्या वॉर्डान. आनी तेन्ना आमी खूब काम केल्लें वॉर्डान आनी लोक सगळे वळखतात, म्हणजे रायट फ्रॉम वॉर्ड क्लिनींग वर्क्स टू डेवलपमेंट वर्क्स, कन्स्ट्रक्शन ऑफ रोड्स, प्रत्येक जाग्यार आमी स्ट्रीट लायट्स घाल्ल्यो, पेवर्स घाल्ले, 100% सिवरेज सिस्टम आमच्या वॉर्डान केल्ली. अशे खुबशे आमी डेवलपमेंट वर्क्स केल्ले आनी सपोर्ट आमकां बरो आसा. लोकांनी सांगलां का फूल सपोर्ट आमकां दितले म्हणून, आनी आमकां खात्री आसा का बऱ्या मतांनी हांव निवडून येतलो. पण खंय तरी हे आसा की फाटलो जो कॅन्डिडेट आशिल्लो जिखून येयल्लो तेणी बी भरपूर कामां केल्या तुमच्या वॉर्डान, जाल्यार दिसता तुमकां की तुमच्या फाटल्या टेन्युरान जो कॅन्डिडेट आशिल्लो तो आज ना, तो तेन्ना ओबीसी रिजर्वड आशिल्लो. बरोबर. म्हणून आतां कॅन्डिडेट्स आर डिफरंट आनी आय एम नोन इन द वॉर्ड. आनी अपार्ट फ्रॉम द वॉर्ड हांव आतां जवळ जवळ तुमी वळखता आसतले, आय एम इन कम्युनिटी सर्वीस फॉर द लास्ट 2 decades. तुमची खुबदां म्हजे कडेन भेट जाता, तशेंच वेगळ्या वेगळ्या सर्कल्सांनी आय एम वेल नोन. आनी म्हाका दिसता एक कोण अशे कॉर्पोरेटर जावंक सोदता तांकां मेन समाज सेवाची आवड जावपाक जाय. अशें न्ही का कॉर्पोरेटर इलेक्शना पुरते बसले आनी मागीर 5 वर्सां निग्लेक्ट केली. म्हाका ती आवड आसा आनी ताका लागून हांव फुडें सरलां. तशेंच आमी पणजेकार पॅनल जो आसा, आमी एक बाबुशाक टक्कर दिवपाक आमी फुडें सरल्यात. प्रत्येक वॉर्डान एक आमी कॅन्डिडेट उबो केला आनी इट इज गोइंग टू बी स्ट्रेट फायट बिटवीन बाबूश पॅनल वर्सीस आमी पणजेकार पॅनल. थँक्यू.